Welcome to TFRCC TV, the faithfully rising Christian community, a Catholic spiritual content channel dedicated to reflections, masses, adorations, gospel music, documentaries, and more. Our content is created for the Catholic community worldwide. While our platform is open to all, please be aware that the material presented here is exclusively intended for Catholics. We hold respect for all beliefs and do not seek to offend or convert followers of other religions. Thank you for joining us on our spiritual journey. Priticha Bavambilino, Ebo Povitrati, Jesu Christ Amco Sumi, Melantlo Punnurjivan Zalo. देखून ए राती पवित्र सभा आख्खे पृथ्वीर शिंपडलेल्या आपल्या भुरग्यांक सगळीं सांगातात मेळून जागी रावूंक आनी मागणें करूंक आपयता. मोर्नांतलो जिवन सावून जेसून मोर्नांचेर जैत व्हेलें हें ताचें पास. ताच्या पासकांच्या जैतांत आमकांय वांटो आसा. तो देवाचें उतर आयकून आनी जेसूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणाचे गोड समरंगून सुमयाच्या पासकांचो आमी आतां भोक्तीपणी उगडास करुया. हे परी ताच्या जैतांत आमकां वांटो मेळटलो आनी ताच्या सांगाताक देवा सोबीं आमी जिवंक पावतले. हो आमचो तीर परवाचो. उजवाडाचो सेवादूत 3 भागांनी वांटलेलो आसा. पयलो उज्याचेर आशिर्वाद, दुसरो पास्काचे वातीचेर आशिर्वाद आनी तिसरे पास्काची पोरपोटणी. उज्याचेर आशिर्वाद आपल्या पुनर्जीवनपणा उद्देशीन जेजू काळोखाचेर, वायटाचेर आनी मरणाचेर जैत व्हेलें आनी मनशाकून उजवाडोन व्हरलें. होच गोड समरूंग आतां आमी नव्या उज्याचेर आशिर्वाद घालतल्या. आमकां सर पातकांतली आनी वायटांतली नितळ कोर आनी आमचें जिवीत उजवाडान भर म्हूण मागुया. प्रार्थुया. देवा, तुज्या पुता वरवीं तुज्या जोडाचो उजो भावार्थ्यांक तुवें दिलाय. हो नवो उजो पवित्र कर आनी हे पास्कांचे परबे वरवीं आमच्या काळजांनी स्वर्गाचे ओत्रेक पेटय आनी निर्मळ मनाची आमकां करून सासणांच्या पडझडाचे पडबेक आमकां पावय. ह्या मागता आमच्या पुता जेजूचे नांवी. पास्काचे वातीचेर आशिर्वाद. पास्काची वात आतां नव्या उज्यान आमी पेटयतल्या. ही वात पुनर्जीवन जालोल्या जेजूचो उपकार. पुनर्जीवन जेजू सगळ्या काळाचो ओरोम आनी शेवट. हे कुणाक यादनीक आतां पास्काचे वातीचेर खुरीस कालयतलो. उपरांत आल्फा आनी ओमेगा ही ग्रीक अक्षर मालेचे पयले आनी निमाणे अक्षर आनी त्या उपरांत चालू वर्साचे आंकडे 2024 खातयतलो. मागीर 5 धुपांचे बुले पास्काचे वातीक खुर्साच्या रुपान लायतलो. आशिर्वाद घातलेल्या नव्या उज्यान यातनीक पास्काची वात पेटयतलो आनी त्या उपरांत आमी मिरवणी काडून फुडें आंतरराष्ट्रीय वेताना यातनीक वो प्रधान सेवक 3 फावटी अशें म्हणटलो. हो क्रिस्ताचो उजवाड आनी आमचो जबाब जातलो देवाचे व्हड उपकार. पयले परगोटले उपरांत फकत यातनीक आपली वात पेटयतलो. दुसरे परगोटले उपरांत आमी आमच्यो वाती
पास्काचे वातीतान पेटयतल्या आनी तिसरे परगोटणे उपरांत देव मंदिराचे दिवे पेटयतल्या. भक्तीपणान हे रितीन वांटो घेवया. क्रिस्त काल आणि आज, ओरोम आणि शेवट, अल्फा आणि ओमेगा, सर्व काळ आणि शेकडे ताचेच, तुकाच मोहिमा आणि पदवी सासनांच्या सासनांक. आपल्या पवित्र आणि मोहिमेवंत गायां वरवीं जेजू क्रिस्त आमचो सोमी आमकां राखूं आणि सांबाळूं. आमेन. O Chrysta, co usłał. O Chrysta, co usłał. O Chrysta, co usłał. याज्ञीक आता पास्काची वात धुपायतलो आणि त्या उपरांत पास्काची परगोटणी करतलो. सोमयाच्या पुनर्जिवंतपणाक लागून आयचे प्रितुमेक आयलोली कुशालकाय परगोट जातली. सोडवणेच्या इतिहासान आसलोले मुखेल भाग आमच्या कानार सादतले आणि हे बागी रातीची तोखणाय केलोली आमी आयकतल्या. जेजून हाडलोलो खरो उजवाड आमकां फावो जावंक
पास्काचे वातीची वाकाळणी करून बापा लागीं आमी मागतल्या. आमच्या हातांनी पेटलेल्यो वाती दवरून हे परगोडणेक मेळटलो संदेश घेवया. Santos Moritaya, Deoduta Dolmarano, Ushalkain Gaya, Sorgicha Soglia Podiano, Zoitaci tuturi vazon, Sansaracha Shima Burian, Iborian Libori Kobol, Morbasa Kun Purgut Kura. Jesu buno জীবন সালা অনাচে জয়তারে বেলে জয়তিবন তারা সাহায্য হইসই আকে পৃথিবী চারত স্নানো মোটা উঠা জাগি জায়াত ছোটো সাং মুরগজন আননান মুরগজন Komshingangason, Dolgum Tamboron, Lobaja, Sogun, Gura, Jesu, Buno, Jibun, Sala, Tatol, Lok, Tatso, Polso, Tumka, Prokas, Morit, Kota, Sasnik, Rasan, Aple, Moimin, Tarok, Suryan, Aple, Tesan, Tumso, Kalo, Nata, Kelo. Anon Borița tu poitre sobi amce mate, rodneace disomple, anon tu souki dakoi, monkelea melreacea, zoi divontara saci potin tu subagi, surya boritaci, tuger fantam amoima. जीवन जाल्या सोम्याकीतून जय काराडो हांगा सोमा जाल्या क्रिस्ती बाताच्या उद्गारुलासानी आमचे देव मंदिर आगा गोंडी सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं आमची गाजा उबारूया आमी ती सोरेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया दिसोन आशिल्ल्या देवाक सोरपुदविदार बापाक आणि ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता काळजा मोनाचे सगळे भोगतीन तशेंच ताळ्याचे सगळे झोगतीन आमी वाकाणूक आनी कितूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमचे बोदलेक जेजून सासणाच्या पापाक आदावाचे रीण फारीक केले आनी पुर्विले पातो मोगान विकरायलोल्या आपल्या रोगतान धुवून काडले बरो मेंढरो मारून ताच्या रोगतान भावाताची दारां पवित्र जातात ही जायची ही पासनाची बरो आदी मागा आमच्या पुर्वजां इस्रायलाच्या पुता धुवा इजिप्तांतली भायर काडून बाय बिजोय नासतना तांबड्या दोऱ्यांतल्या तुवें उतरोशी केली ती राती एका कांब्याच्या उसवाळान वाकाचो काळोख दुस्पट लायलो ती राती आके पृथ्वीच्या क्रिस्ती बाबात्यान संवसाराचे खोटेपणांतली सुटका दिली वादकांच्या काळोखांतली भायर काडटा नव्या कुरपेन बरोवन नेटो वयता
आनी सोमेस्तांक बरोबर देवाचे पवित्रतायेंत वांटो दिता ही राती. मनाच्यो साखळी तोडून उडोवन जोयताचो भावचो घेवू जेजू फोंडांतलो उठलो ही राती. कितली विचित्र आमचे दाय तुजी काकूत तुजी दोया, कितलो चितना वतो उचारा बायलो हो मोळी कोपरीमीत माये मोग तुजो. सोडोवच्या खातीर गुलामा दिलोय तुवें तुज्या पुताक. तूं बाबा बीन गरजेचें जेजूचे मोन्नान नाटाक जालें तें पातोक ते आदामाचे. इतलो उत्तम इतलो बोतो सोडवोंडार फावो जालो, इतलो भागी हो प्रातो. हे रातीची पवित्रताय मोठेपणान पयत कोता, ओपरात सगळे धुवून काडटा. पातक्यांक कोत्तून नेटी कोता, दुखे साऱ्यांक घुसवून दिता. गोरवी मानी बागान दोता, द्वेसा उसो पालोवन थांबून मोगान काळजां एकवटायता. वेगळी आसल्या स्वर्गा ब्रिद्वेक एकामेकाक लागीं हाडटा. देवानी मनशां मोदें सोपून नायेन एकवट जोडटा. ती भागी राती. हे बासोत पवित्र बापा, हे आनंद बोरीत राती खातीर आमी कोताव ती वाकाण्याची भेटोन हितून मोय पासान मानून घे. मोवा मुसाच्या वावरान गोलोली, तुज्या मुण्याराची बेट्टेंतल्यान गोंपलोली. तुजे पवित्र सोबेन दोबाच्या समोर पिली. ही पासकाची वाट तुजे मुखार सोडूली. दोरांत हांव बापा, आयच्या राती उबोन गेल्लो काळोख येना जावूं पोतो. ही आमची पासकाची वाट तुज्या नांवान गोंपलोली. स्तुती गितां घेतिली, निरंतरी पेटलोली. आमचे मोले आसूंदी. स्वर्गा दिव्या सांगाती थांबोन नासतना फूल सोडून, ही तुका मानता दोस्ती जावं दिवो मी बोर मोळी. सकाळच्या सुर्याक लेगून मेळून दिदीचो उजवाड, हांव पुरकुंटा तो सुर्या. वस्तूंक नाशिल्लो सुर्या, जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. मेल्या मुदलो पडटलो तो शांतीन आमची काळजां वता. मनशा गुलाब रोकास गायता, आनी तुजे सोवे बापा मोहिमेन बसून रात चोयता. निते काळी सासना सासना. आमेन. दुसरो भाग, सोबदाचो सेवादोर. आतां सोबदाच्या सेवाधर्मांत आमी वांटो घेता. आमच्या सोडवणेच्या इतिहासांत संवसार रोचला ते मेरेन देवान केल्लीं व्हड व्हड विजमितां आयचे रातीची वाचपां आमचे मुखार दवरतात. देवान आमचे सोडवणे पासत केल्ल्या ओजाप्या विजमिताचो उगडास ही वाचपां आमकां हाडटा. देवान आमचे सवे केल्ले व्हड व्हड वस्तू पासत देवाचे उपकार आठोया आनी देवाच्या उतरांतल्यान पोरगोट जातलो सोडवणेचो संदेश नियाळून जिवितांतल्यान ताची पोरगोटणी करूंक आयती जावया. बोमोगाच्या बाबंबिडीनो, दोबाजीक जागरण आमी सुरू केल्या. आतां शांत काळजांनी देवाचें उतर आयकुया. पुर्वींच्या काळार देवान आपले पोरजेक कशी सोडयली आनी आतांच्या काळार आपल्या पुताक आमचो सर्वंडार जावच्याक
कसो पाठयलो तें आमी ध्यानी मोनी नियाळुया आनी हे पास्कांचे संभ्रमणेंत आमचे भितर सुरू केल्लें सोडवणीचें काम आमचो देव संपूर्णायेक पावो म्हूण मागुया. पयलें वाचप. सोर पदवीदार देव, सोर रचनेचो रचणार आनी दोनी, ताणेंच सगळे आकारून हाडला आनी सगळ्याचेर दोनीपण चलूंक आपल्या सारको मनशाक रचला. ही रचनेची खबर हें वाचप वर्णिता. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. औरंगाक देवान स्वर्ग आनी पृथ्वी रचली, पूण पृथ्वीक आकार नाशिल्लो. सोमदीर कालोखान बुडलोलो आनी देवाचो आत्मो उदका वयर झोपयो मारतालो. देवान म्हणलें, उजवाड जावं, आनी उजवाड जालो. हो उजवाड बरो म्हूण देवान पळयलो, आनी ताणें काळोखांतल्यान उजवाड कुशीन काडलो. उजवाडाक दीस म्हूण आनी काळोखाक रात म्हूण देवान नांव दिलें. सांज आनी तसोच सकाळ जाली हो पयलो दीस. देवान म्हणलें, उदकाचे दोन वांटे करून तांचे मदें मळब जावं, आनी तशेंच जालें. देवान मळब केलें आनी मळबा सकयलें आनी मळबा वयलें उदक वांटलें. मळबाक अंतराल म्हूण देवान नांव दिलें. सांज आनी सकाळ जाली हो दुसरो दीस. देवान म्हणलें, अंतराला खायली उदकां एके सुवातेर जमा जावं आनी सुकी जमीन दिश्टी पडूं, आनी तशेंच जालें. सुके जमनीक पृथ्वी आनी जमा जाल्ल्या उदकाक सोमदीर म्हूण देवान नांव दिलें. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. देवान म्हणलें, जमनीर वनस्पती उत्पन्न जावं, बियां दिती झाडां आनी फळांनी बी आसलोले रूख जमनीर उत्पन्न जावं, आनी तशेंच जालें. जमनीर वनस्पती उत्पन्न केली. जिन्सा भाशेचीं बियां दिती झाडां जालीं, आनी तशेंच जिन्सा भाशेचे बी आसलोलीं फळां दिते रूख जाले. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. सांज आनी तशेंच सकाळ जाली हो तिसरो दीस. देवान म्हणलें, दिसा आनी राती मदें अंतर घालूंक अंतराळार उजवाडाच्यो दिवत्यो जावं, आनी त्यो दिवत्यो काळ, दीस आनी वर्सां दाखोवंक उपकारूं. पृथ्वी उजवाडाव, अंतराळार उजवाडाच्यो दिवत्यो आसूं, आनी तशेंच जालें. देवान 2 येरां परस व्हडल्यो दिवत्यो केल्यो. व्हडली दिवती दीस चलोवंक आनी ल्हान दिवती रात चलोवंक आनी नखेत्रां. पृथ्वीर उजवाड घालूंक दीस आनी रात चलोवंक आनी उजवाडा आनी काळोखा मदें अंतर आसूंक. देवान तांकां अंतराळार घाल्यो. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. सांज आनी तसोच सकाळ जाली हो चवथो दीस. देवान म्हणलें, उदकां जिव्या प्राण्यांनी भरों आनी अंतराळार पृथ्वी वयर सुकणीं उडूं, आनी तशेंच जालें. देवान सोमदिरांतले वरिश्ठ राकोस रचले आनी उदकांनी भोंवते जिन्साचे प्राणी,
आनी अशेंच तोरेचे पाखट्यांचे प्राणी. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. देवान आशिर्वाद घालून म्हणलें, सोडात आनी वाडात, आनी सोमदिराचीं उदकां भरत, आनी प्रितुमेर सुकण्याची संख्या वाडोवन वचूं. सांज आनी तसोच सकाळ जाली हो 5वो दीस. देवान म्हणलें, सगळ्या जिन्साचे प्राणी जमनीर उत्पन्न जावं. पोसपाच्यो मोनजाती, जिवाणी आनी तोरेची रानवट जनावरां. आनी तशेंच जालें. देवान दर एका जिन्साचें रानवट जनावर, पोसपाची मोनजात आनी जमनी वेली जिवाणी केलीं. हें सगळें देवाक बरें दिसलें. देवान म्हणलें, आमच्या रुपण्याचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया, आनी सोमदिराच्या मासल्यांचेर, अंतराळावेल्या सुकण्याचेर, पोसपाचे मोनजातीचेर, सगळ्या रानवट जनावरांचेर आनी प्रितुमेर सोरपटून भोंवतल्या जिवाण्याचेर तो दोनीपण चलोवं. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी बायल तांकां रचलीं. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें, सोडात आनी वाडात, प्रितूम भरात, आनी तिका तुमच्या हाताखाल दवरात. सोमदिरांतल्या मासल्यांचेर, अंतराळावेल्या सुकण्याचेर आनी प्रितुमेर जियेतल्या मोनजातीचेर तुमचें दोनीपण चलोयात. देवान म्हणलें, आख्खे प्रितुमेचेर बी आसती झाडां आनी बी आसलोले फळां दिते रूख, हें सगळें तुमच्या जेवण पोसणांक हांव दितां. आनी सगळ्या रानवट जनावरांक, अंतराळावेल्या सुकण्यांक आनी जमनी वेल्या सरपटून भोंवत्या जिवाण्यांक हांव सगळी वनस्पती खावंक दितां. आनी तशेंच जालें. आपणें केल्लें तें सगळें देवान पळयलें, आनी खरेंच तें सगळें बरें आसलें. सांज आनी सकाळ जाली हो 6वो दीस. हे पोरी अंतराळ आनी पृथ्वी आनी तांचेर मांडलेल्यो सगळ्यो वस्तू तयार जाल्यो. आपूण करतालो तें काम देवान 7व्या दिसा सोंपयलें. सगळें काम सोंपयल्या उपरांत 7व्या दिसा देवान विसो घेतलो. देवाचें उतर हें, आमचो जबाब हे पोरी गावून जातलो. तुजो स्वास सोड, सर्वेस्परा आनी प्रितमेचे रूप नवें कर. सगळी गावया. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, कितलो तूं व्हडतो. तेजवंत आनी मोहिमेन भरलेलो. उजवाड प्रकाश फांकयतलो. जबाब,
प्रितूम तुवें तिच्या बुनयादेचेर थारायल्याय. सासणाच्या सासणाक ती थीर गोट केल्याय. दोर्याचें आवरण तिका पांघरूंक दिले. उदका तेदना पर्वतां वयर चडयतली. जबाब. वळां फालक्यांनी तूं जोरी फुटोश्यो करताय. दोंगरार मोदल्यान त्यो व्हांवून येतात. ताचे देगेक मोळबावेली सवणी आपले गोटेर करतात. रुखाचे खांद्याचेर बसून किलबिलतात. जबाब. तुझ्या निवासा थावन दोंगराचेर पावस घालताय. तुझ्या मोळबाच्या देण्यान जमीन दादोशी जाता. गोरवां पोसच्याक तूं 5वें तोंड उत्पन्न करताय आनी मनशाक भुमींतलो आपलो ग्रास काडचे खातीर ताच्या गोरजांक तूं झाडां वाडयताय. जबाब. हो पळय दोर्या कितलो लांब रूंद. तातून फिरतात इस्पा बायली जिवाणी. व्हडले धाकटे प्राणी. ओतम्या मोच्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. जबाब. उभी रावया. प्रार्थया. सोर पोदवेदरा सासणांच्या देवा, तुझ्या कोरण्यांची मंडवोड सदांच ओजापांची. ओरंबाक तुवें संवसार रचलोय, त्याहून अदीक उत्तम संवसार काळाच्या शेवटाक तुवें रचलाय तो. कित्याक ह्या नव्या संवसारांत जेजू क्रिस्त जालो आमची पासकांची बोली. तुवें सोडयलोल्या तुज्या भुरग्यांक हें सोत मांदूंक दी म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. दुसरें वाचप. आपले विचून काडलोले आपुरबायेचे पोरजेक देव इजिप्तकारांच्या गुलामपणांतली सुटका दिता आनी पांये भिजोन आसतना तांबड्या दोर्यांतल्यान उतारून तिका पोलतडी पावयता. आदल्या कोरांतली ही भोव म्हत्वाची घडणी ह्या वाचपान आमकां आयकूंक मेळटा. सुटकेच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्परान मोइजासाक म्हणलें, तूं कित्याक म्हूण म्हाका उलो मारताय? इस्रायलाच्या पुता धुवांक फुडली वाट दोरात म्हूण सांग. तुजी बोडी उबार, दोर्यार तुजो हात पाटलाय आनी तो दोशी कोर. आनी अशें इस्रायलाच्यो पूत धुवो
पांय भिजोय नासतना दोरयांतल्यान पोलतोडी वेतल्यो. हांव म्हजे वाटेन इजिप्तकाराची काळजां दारून कोत्तलो आनी ते तुमचे पाटीक लागतले. आनी फारावचेर आनी ताच्या लश्कराचेर जोयत व्हरूंक आनी ताच्या रणगाड्यांचेर आनी घोडेस्वरांचेर निश्तण करूंक हांव म्हाका मोहिमा जोडून घेतलो. आनी फारावचेर आनी ताच्या रणगाड्यांचेर आनी झुजाऱ्यांचेर हांव जोयत व्हरतोच हांव खरेंच सर्वेस्पर म्हूण इजिप्तकारां मानून घेतली. इस्रायलाच्या लश्करा फुडें चलतलो तो सर्वेस्पराचो दूत तांचे फाटल्यान येवन रावलो. आनी तेच भाशेन कुपाचो खांबो फुडें आसलो तो तांच्या फाटल्यान येवन रावलो. हे पोरी तो इजिप्तकारांचे आनी इस्रायलाचे फौजे मैदाना मदें रावलो. काळोख जातोच ते कुपान रातीक उजवाड दिलो आनी अशें सगळी रात दोनूय फौजे मांडा मदें कसलीच लढाई जाली ना. मोइसेसान आपलो हात दर्याचेर पातलायलो आनी सर्वेस्परान रातभर उदेंतीक थावन एक कडक वादळ धाडून दर्या सुकयलो आनी उदकां दोशी जालीं. तेन्ना इस्रायलाच्यो पुद्दुवो सुखे जमनी वयल्यान दर्यान भितर सरल्यो आनी उदकाची दुरकां जावन ती तांच्या दाव्या आनी उजव्यान रावली. इजिप्तकार तांचे फाटीक लागले. फारावचे सगळे घोडे, ताचे रणगाडे आनी ताचे घोडेस्वर तांचे फाटल्यान दर्यान भितर सरले. फात्या पाऱ्यार उज्याच्या आनी कुपांच्या खांब्यार थावन सर्वेस्परान इजिप्तकारांचे फौजे मांडार बारीक नदर मारली आनी तांचे फौजेची दुस्पोट केली. तांच्या रणगाड्यांची चाकां चलना जालीं. हे पोरी फुडें तांच मारूंक कठीण जातालें. त्या पासत इजिप्तकारांनी म्हणलें, इस्रायलाच्या फुडल्यांतले आमी पळोवन वचुया. सर्वेस्पर इजिप्तकारां विरुद्ध तांचे वाटेन झुजता. सर्वेस्परान मोइसेसाक म्हणलें, तुजो हात दर्यार पातलाय आनी इजिप्तकारांचेर, तांच्या रणगाड्यांचेर आनी ताच्या घोडेस्वरांचेर उदकां शेवटून पडूं दी. मोइसेसान आपलो हात दर्याचेर उबारून पाटलायलो आनी फाटें फुटना दर्या आपले सदांचे जाग्यार परतलो. पळोवन वेताले ते इजिप्तकार सारके उदकान रिगले आनी सर्वेस्परान तांकां दर्या मदेंच बोणगोवन उडयले. उदकां नव्यान एकठांय जावन इस्रायला फाटल्यान दर्यान भितर सरलेले फारावचे रणगाड्यांक, घोडेस्वरांक आनी आख्खी फौजेक बुडयली. एकलो पोरयान वाटावलो ना. पूण इस्रायलाच्यो पुद्दुवो पांय भिजोय नासतना दर्यांतल्यान पोलतोडी केल्यो. तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक दुर्गावरी उदकां रावलेली उबी. त्या दिसा सर्वेस्परान इजिप्तकारांच्या हातांतलो इस्रायलाक वाटायलो आनी इस्रायलान दर्याचे देगेर इजिप्तकारांची मोडी पळयली. हे पोरी इस्रायलान इजिप्तकारांचे आड सर्वेस्परान केल्लें व्हडलें कर्तूक देखलें आनी पोरचेन सर्वेस्पराचें भें धरलें आनी ताच्या सेवकाक
मोइसेसाचेर ताणें विस्वास ठेवलो. त्या सोम्या मोइसेसान आनी इस्रायलाच्या पुतादोबांनी हें गायोन गायले. देवाचें उतर हें, आमचो जबाब गावून जातलो ह्या पोरी. हांव सर्वेस्पराची किर्ती गायतां, तो मोहिमेन बोरला. हांव सर्वेस्पराची किर्ती गायतां, तो मोहिमेन बोरला. गोड्यांक आनी गोडेकारांक ताणें दोर्यांत शेवटिले. सर्वेस्पोर म्हजें बोळ आनी म्हजो आस्कारी. तो म्हजो तारूक, तो म्हजो देव. हांव ताका वाखाणटां. म्हज्या बापायचो देव तो. हांव ताका किर्तितां. जबाब सर्वेस्पोर एक झुजारी, ताचें नांव सर्वेस्पोर. फारावच्यो गाडयो आनी ताची फौज ताणें दोर्यांत शेवटिली. ताच्या गोडबोळवंत गोडेकारांक तांबड्या दोर्यान गिरासले. जबाब समुद्राच्या उदकांनी चोमून ताणें धांपले. फातरा भाशेन ते सारके पोंदाक बुडून गेले. तुजो उजवो हात सर्वेस्परा आपल्या बोळान फांकी जाता. तुजो उजवो हात सर्वेस्परा दुस्मानांक नाटक करता. जबाब जोय तुजें ठिकाण केलाय सर्वेस्परा, तुज्या हातांनी बांदलोल्या मंदिरांत. थंय सर्वेस्परा तुजे पोरजेक तूं व्हरतलोय. तुज्या खाशा दोंगरार तांकां पावोवन रिगयतलोय. सर्वेस्पोर राजवट चलयतलो सासणाच्या सासणांक. जबाब प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजी आदली विस्मिता आमच्याय काळार आमच्या दोळ्या मुखार पळसोळटात. तुज्या उजव्या हाताच्या बोळान एके पोरचेक पिडापीड दितल्या फारोवाच्या हातांतली तुवें सोडयली. तेंच अजाप आतां नव्या जल्मांच्या उदकान सगल्या पोरजांक सोडवून दिवून
तूं करताय. तर आख्खे पृथ्वीच्या सगल्या मनशांक बावार्थान आब्रामांची भुरगीं जावूंक आनी विंचलोले पोरजेची वडवीक जोडूंक फावो कोर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवीन. आमेन. तिसरें वाचप. पातोक आदारून सर्वेस्पराचे पवित्र नांव ताचे पोरजेन बोश्टायले. आपले नांवाची पवित्रकाय फांकोयतलो म्हूण सर्वेस्पर देव एजिकेल प्रवाद्या वरवीं सांगता. देव मनशाक शुद्ध निर्मळ करून आनी एक नवें कालीज आनी नवो आत्मो दिवन मनशाच्या जिवितांत एक नवो आवेस्वर सुरू करूंक सोदता. परवाशान बरलोलो संदेश ह्या वाचपांत आमी आयकुया. एजिकियल प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पोर मोचे कडेन असो उलयलो. मनशाच्या पुता, इस्रायलाची भुरगीं आपल्याच खाशा देशांत जियेतालीं, पूण आपले वागणुकेक आनी कर्तुबांनी ताणीन तो बोश्टायलो. तेन्ना हांवें तांचेर म्हजो राग काडलो, कित्याक ताणीन आपल्या देशांत रगत वारयलें आनी कुड्या देवांक घेवन तो बोश्टायलो. हांवें तांकां राष्ट्रां मदें शिपडायलीं आनी पोरक्या राष्ट्रां मदें तांकां दुस्पटायलीं. तांचे वागणुकेक आनी कर्तुबांक फावो आसलें तशें हांवें तांचेर फर्मोण मारलें. तीं गेलीं त्या राष्ट्रां मदें ताणेन म्हजें पवित्र नांव बोश्टायलें. ह्या पासत तांचे विशीं लोक आतां म्हणटा, ही सर्वेस्पराची परजा. आपल्या गांवांतलीं ताणेन तांकां पोरक्या देशांत धाडल्यांत. पूण जे म्हजें नांव आपूण गेल्लीं त्या राष्ट्रां मदें इस्रायलाच्या घराण्यांक बोश्टायलीं, त्या म्हज्या पवित्र नांवाच्या म्हाका पडलां. तर आतां इस्रायलाच्या घराण्यांक सांग, सर्वेस्पोर अशें सांगता, इस्रायलाच्या घराण्या, हें हांव तुमचे पासत न्हय. बगर तुमी गेल्ल्यान त्या राष्ट्रां मदें तुमी बोश्टायला ते म्हजे पवित्र नांवा पासत करता. राष्ट्रां मदें तुमी बोश्टायलेल्या म्हज्या व्हडत्या नांवाची पवित्राय हांव फांकूंक वेता. तुमचे विशीं तांचे दोळ्या मुखार हांव म्हजी पवित्राय फांकयतलो तेन्ना हांव सर्वेस्पोर म्हूण ती ओळखूंक पावतली. अशें उलयता तो सर्वेस्पोर. तेन्ना राष्ट्रां मदलीं हांव तुमकां काडटलो आनी सगल्या देशांतलीं एकठांय करून तुमच्या खाशा देशांत हांव तुमकां हाडटलो. नितळ उदक तुमचेर ओतून हांव तुमकां शुद्ध करतलो. सगल्या तुमच्या मेळ्ळेपणांतलीं हांव तुमकां निर्मळ करतलो. कुड्या देवांक बुजून तुमी बोश्टवल्यांत, पूण हांव तुमकां नितळ करूंक वेता. एक नवें काळीज आनी एक नवो आत्मो हांव तुमकां दितलो. तुमचे फातराचे काळीज काडून मासाचे काळीज हांव तुमकां दितलो. म्हजो आत्मो तुमचे भितर हांव घालतलो आनी म्हजे कायदे आनी म्हजी समोर तुमी पाळोशी करतलो. तुमच्या पुर्वजांक हांवें दिल्ल्या देशांत तुमी ठिकाण करतल्यात. तुमी जातल्यात म्हजी परजा आनी हांव तुमचो देव. देवाचे उतोर्ये.
आमचो जबाब गावन जातलो हे परी. देवाक म्हज्या जिवाच्या देवाक तानेला म्हजो आत्मो. देवाक म्हज्या जिवाच्या देवाक तानेला म्हजो आत्मो. केन्ना ताचें दर्शन घेवंक म्हाका वचूंक मेळटलें. जबाब. आनंद भरीत जात्रेकारांमध्ये संतोसाचे उल्हास सोडून किर्तनां गावन भोव पवित्र तोंबून देवाच्या मंदिरांत हांव वचून हेंच मनान घोळोवन घोळोवन काळीज म्हजें हुस्कात्ता सुस्कात्ता. जबाब. तुजो उजवाड म्हजेर घाल, तूं विस्वाशी म्हूण दाखय. तुज्या वरची दोंगराची दयेन म्हाका वाट शिकय. जबाब. देवाचे वेदी मुखार विस्वास दवरून हांव येता. म्हाका संतोश दिल्या देवाशी जोडून वेता. जबाब. प्रार्थया. सोर पोलीस देवा, तुझे आख्खे पवित्र सोबेचेर दोयेन दिश्ट घाल. सगल्या मनशा कुळाचे सोडवणीचें काम समाधानान चलूं दी. पडटात तांकां तूं उबारताय, पोरनें जालां तें तूं नवें करताय. आनी जेजू क्रिस्ता सर्व रोचनांच्या ओरोंबाक आनी शेवटा वरवीं सगलो संवसार तूं परतून सुपूर्णायेक पावयताय. हें निरंतर सोडवणेचें काम पळोवंक आनी भोगूंक समेस्त मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. आमेन. पास्क म्हळ्यार आलतोड तावन पोलतोड मारप, आदले सोडून नवें आपणावप. सप्ताच्या सेवाधर्माच्या आदल्या करारांतली वाचपां सोंपून नव्या करारांत आमी भितर सरता. देवान जेजूक मरणांतलो पुनर्जिवंत करून उचारून नजो तसले मोहिमेच्या प्रकाशान भरला. ही खुशालकायेची घडणितां परगटूंक आतां आमी मोहिमा देवाक गायतल्या आनी वेदी वयल्यो वाती पेटोवन इगोर्जेच्यो गांठो वाजयतल्या. मोहिमा देवाक उंचोरकी.
मेस हांव तुमचे पासत पेटयता. हांगा हाजीर आसात, हांगा हाजीर जावंक घडोंक ना. पिडेंत आसात, अंतुरणार आसात, दुखांत आसात. तेच बरोबर TFRCC TV मेस लायव्ह पळयतात तांचेय पासत. सगल्यांचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद फावो जावूंक. विनोदी करून फाल्यां SSCच्यो एग्जामी सुरू जातात. बरे भाशेन तांणी जबाब दिवंक ह्या मेसान मागुया. उगीच रावून आमच्योय गरजो देवा मुखार दवरुया. ताका जायते माग. देवा आमच्या सोरपोतवेदार बापा, मोहिमेन पुनर्जीवन जाल्ल्या तुझ्या पुताचो प्रकाश हे पवित्र रातीचेर तूं फांको वयताय. आमकां तुजी भुरगीं करताय. तो मोगाचो आत्मो तुवें आमकां दिलाय. ह्या तुज्या कुटुंबाच्या नव्या पुता दुवाच्या काळजांनी रावून तो तांकां आत्म्याक कुडी सयत पवित्र करून अशें ती निर्मळ काळजान तुजी चाकरी करूंक पावू. एक आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सवी आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटार जेता आनी रजवट चलयता सासनांच्या सासनां. चीट. जेजूक बापान मरणांतलो पुनर्जिवंत केलो आनी आमकां नव्या जिविताचो बोरवांसो दिलो. सांत पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटींत क्रिस्ताच्या मरणा पुनर्जिवंतपणा आनी आमच्या पवित्र स्नानामध्ये आसलोलो खोल संबंद दाखोल करता. बागीवोन पावलून रोमकाराक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, आमकां सगल्यांक पवित्र स्नानाच्या सोमयार जेजू क्रिस्तान बुडून काडल्यान. म्हणजे ताच्या मरणांत आमकां बुडयल्यान. हें तुमी नकलोत? म्हणटच पवित्र स्नाना वरवीं ताच्या वांगडा आमकां फोंडान पुरली. ताच्या वांगडा आमी मरून गेल्या. कित्या पासत? जसो बापाचे मोहिमेन क्रिस्ताक मरणांतलो नव्यान जिवन केलो, तशें आमचें जिवीत सारकें नवें जावच्याक. जेजू आनी आमी मरणांत एक जाल्या जाल्यार पुनर्जिवंतपणांतूय तो आनी आमी एक जातल्यो. हे पातकी कुडीचो भस्म करचे खातीर आनी पातकाच्या गुलामपणांतली आमकां सुटका मेळचे खातीर आमचें आदले पोरणे स्वयं खुर्सार मारलां. हें आमी बरेंच समजून घेवंक जाय. कोण एकलो मनीस मरता तेन्ना तो पातकांतलो सुटलो, पूण जेजू बरोबर आमी मेला जाल्यार ताचे बरोबर आमी नव्यान जिवन जातलो म्हूण आमी सोत मानता. कित्याक जेजू मरणांतलो पुनर्जिवन जालो म्हणटच तो आनी कधीच मरचो ना म्हूण आमी जाणा. मरणांक ताचेर आनी कसलीच पदवी ना. तो मेलो तेन्ना तो पातका खातीर एके पावटीन सारकोच मेलो आनी ताचें जिवीत आतां सगळेंच देवा खातीर. तर तुमचे विशीं अशेंच समजात
की तुमी पातकाक मेल्यात आनी जेजू क्रिस्ता सोवे देवा खातीरूच जियेतात. देवाचे उतोरे. सगळीं उबी रावया. Sorvespo तुमचे सोबे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Muima tuka sumia. शुभ वर्तमान. सातोल्याच्या पहिल्या दिसा मागदालाची मारिया आणि दुसऱ्यो अस्तोऱ्यो जेजूच्या फोंडाशी वेतात. खुर्सार खिलायलोलो नाजरेतकार जेजू पुनर्जिवंत जाला आनी तो आतां फोंडांत ना म्हूण एक देवदूत तांकां खबर दिता आनी ही खबर जेजूच्या सिसांक परगटूंक संदेश दिवन तांकां पाठयता. ही जेजूच्या पुनर्जिवणपणाची खबर सांत मार्कूच्या शुभ वर्तमानांतल्यान आमी आयकुया. Sorvespo तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मार्क पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मुइमा तुका सौम्या. सोनवा सोल्या उपरांत वचून जेजूचे कुडीक गुरमोड लावचे खातीर मारिया मागदालेन, जाकोबाची आवय मारिया आनी सालोमे आनी ते बोरमोळाचे नोग विकते घेवन हाडले. आनी फांत्या पारार उठून सातोळ्याच्या पयल्या दिसा सुर्या उदेतानाच ह्यो फोंडाशी पावल्यो. ह्यो एकामेकाक म्हणत आसल्यो, फोंडाच्या तोंडावेली फातोर कोण आमकां दुखलून दितलो. पूण दोदोर मार जाल्यार फातोर दुखोल्ली तांकां मेळ्ळी. ती तर बरीच व्हडली आसली. फोंडांत भितर वचून धवे आंगले न्हेसलेलो एक तरनो धाकटो उजव्यान बसलोलो ताणी देखलो आनी त्यो कांपल्यो. पूण ताणें म्हणलें, भिये नाकात. खुर्सार खिळायल्या नाजारेतकार जेजूक तुमी सोदतात, तो पुनर्जिवंत जाला. तो हांगा ना. ताका दवरलेलो ती सुवात पळयात, पूण वचून ताच्या शिसांक आनी पेद्रूक अशें सांगात, तो तुमच्या आदी घालिल्ल्याक वेता आनी ताणें सांगलोले प्रमाणे तुमी ताका थंय देखतल्यात. ह्यो फोंडासर शिल्यो भायर सरून धांवून गेल्यो. तांचेर भिरांत आनी कांपेरो सुटलेलो आनी तांणी कोणाकूच कांय सांगलें ना, कित्याक त्यो येयल्ल्यो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ इश्टानो, जेन्ना हांव आयचे बोरबेचेर असो नियाळ करतालो आनी कितें सांगचें पळय तें चिंततालो,
तेन्ना सांजच्या वेळार आमच्या बिस्प साहेबाचो ह्या वर्साचो पास्कांच्या परबे सुमयार गुंवळीक संदेश म्हाका मेवलो आनी आमचो बिस्प साहेब आमकां असो सांगता, पास्कांची परब जावन आसा एक बोरवोशांची परब. Easter is a celebration of hope. बोरवोशांची परब ती. आनी आयचो आख्खो सेवादोर आमकां ह्याच बोरवोशाची उगडास करता. जरी तर आमी ह्या सेवाधर्माचे ह्या वाचपांचेर आमी नदर मारली जाल्यार दर एक वाचप आमकां तेंच सांगता की देव जावन आसा आमचो बोरवोसो. Our Lord is our hope. मोगा इश्टानो, पयलें वाचप आमी आयकलां उत्पत्तीच्या पुस्तकांतले आनी आख्खे रोचणेची खबर थंयसर आमकां मेवता. निमाणो देव मनशाक रोचता, आदामाक रोचता. मोगा इश्टानो, देवान जें रोचलें तें सगलें देवाक बरें दिसलें. God created everything good. God created everything good. And yet Adam went away from God. आदाम चुकता आनी देवा सोडशिल्लो पयस वता. जेन्ना आदाम असो करता तेन्ना देवा लागीं ताचो संबंद तुटता. देवा लागीं ताचो संबंद तुटता. आनी तो कितलींशींच वर्सां तुटलोच उरता. जेजू नव्या घरांत येवपर्यांत आनी जेजू जाता आमकां नवो आदाम. जेजू दिता आमकां तो परतून बोरवोसो बापाच्या मोगाचो, परतून बोरवोसो स्वर्गीच्या राजाचो. जेजू जाता आमकां तो बोरवोसो. Jesus becomes for us the hope of our lives. मोगा इश्टानो, सुटकेच्या पुस्तकान लेगीन आमी पळयना, आमी आयकलां कसो देव एक उज्याचो खांबो कसो इस्रायलांच्या मुखार चलून वेतालो, तांकां तो वाट दाखयतालो, तांचो बोरवोसो तो जालो. ती भियेल्लीं कामदारी इजिप्तकार आपल्याच्या फाटीक लागल्यात, आतां कोण आमकां पावतलो काय म्हणून. तेन्ना देव तांचे मुखार वेता तांकां बोरवोसो दिवपाक. देव दाखयता आपले पोरशेक की हांव तुमचे सांगाता आसा, येवं नाकात तुमी, हांवें तुमकां कधीच सांडूंक ना. जरी तो तुमी म्हाका सांडली, तुमी म्हाका नाकारलो, फुड्या देवाक तुमी वचूंक लागली, बरी आसतना तुमकां हांवें कास्त लायली बरी, तुमकां हांवें सोडून दिवंक ना. देव तांकां बोरवोसो दिता. इजिकियल प्रवादी आपल्या पुस्तकांत आमकां उगडास करता, तुमचे काळीज हांव बदलतलो. मोगा इश्टानो, दर एका मिसाचे भेटेंतल्यान हें आमच्या जिवितांत घडटा. जितले फावटी आमी मिसाचे भेटेंत वांटो घेता, जितले फावटी आमी जेजूक आमच्या काळजांत घेता, तितले फावटी आमचें काळीज जें आसा न्हय तें बदलता. जितले फावटी आमचें काळीज दारून जाता आनी आमी जेजूक घेता, आमचें काळीज परतून निर्मळ जाता. एक मासाचें काळीज, एक मोगाचें काळीज हो जेजू मिसा दिसपट्टो मिसाच्या बलिदानांत त्या उंड्या वरवीं, त्या कमुयना वरवीं आमकां फावो करता. हेंच देव आमकां आयज सांगता, हांव जावन आसा तुमचो बोरवोसो. म्हजेर पातेवन तुमची पावलां मारात. रोमकारांक बरोवन परतून पावलां आमकां तेंच उगडास करता. बरें तुमच्या जिवितांत तुमी चुकत, कसल्याच पातकाक तुमी सांपडत, बरें दिसत बोरवोसो आनीक उरोंक ना. देव जावन आसा तुजो बोरवोसो त्या वेळार. देव जावन आसा तुजो आनी म्हजो बोरवोसो. आनी आयचो हो आख्खो सेवादोर त्या बोरवाशाचेर बांदून हाडलेलो आसा न्हय. पयलींच हो सेवादोर जेन्ना आमी सुरू केल्लो, आयची ही रीत आमी सुरू केल्ली, सगळ्यो लायटी बंद आसल्यो, काळोखांत आमी आसलेल्या. उपरांत जेन्ना त्या उज्याचेर पाद्रीन याज्ञिकान आशिर्वाद घातलो, त्या उज्यांतल्यान पास्कांची वात पेटयली, तेन्ना सगळ्याक उजवाड जालो. मोगा इश्टानो, जेजू जावन आसा आमच्या जिविताचो उजवाड. जायत्या फावटी आमी काळोखांत जियेतात, आमी सांडटात आनी आमकां खबर आसा जेन्ना काळोख आसता आमी चलता भोंवता तेन्ना आदलून पळोवंक शकता. पूण आमचो बोरवोसो जरी तो जेजू जाल्यार आमच्या जिवितांत उजवाड येता. Jesus becomes the light of our lives. आनी देखूनच आमी विशय घेतला तोय उजवाडाचेरूच आसा. पुनर्जीवनपणाचो उजवाड अणभवून तुमी तशेंच करात. Do the same, but experience God first. देवाचो उजवाड आमच्या मनांत, आमच्या काळजांत आमी अणभवूंक गरज आसा. मोगा इश्टानो, भितर सरच्या आदी हांव आमच्या वेदी सेवका लागीं विचारतालो, आयज कसलो शर्मा जाय रे तुमकां काय म्हणून. ती म्हणूंक लागली, ब्रदर दाखलो सांग.
पूण तूं खुणा सांगता त्यो आमकां बऱ्यो दिसता. मुखार इश्टानो, आयच्या ह्या सेवाधर्मीक रितीक जायत्यो खुणा आमी वापरल्यात. तांचेर एक धांवती नदर मारुया. पयले सुवातेर उजो वो कोणशे. जेन्ना कोणशे तशेंच असतात, कांयच तांचो वापर आसना. पूण जेन्ना उजो आनी कोणसो एक जाता तेन्ना आमकां ऊब मेवता. आनी आयज त्याच पवित्र उबे वरवीं ही पास्कांची वाट आमी पेटयल्या. त्याच उबे वरवीं जेन्ना यादनीक त्या उज्याचेर आशिर्वाद घालता, ती उतरां म्हणटा तेन्ना पवित्र आत्मो त्या उज्याचेर देंवता आनी तो उजो पवित्र करता. आनी त्याच उज्या वरवीं आमी ही पास्कांची वाट पेटयता. त्या भुरग्यांनी म्हज्या लागीं विचार केल्लो एकदां, ब्रदर, इस्टरा दिसाक आमी पवित्र उज्यांतल्यान ही पास्कांची वाट पेटयता खरी, पूण मागीर उपरांत मिसाक जायते फावटी आमी लायटर घेवन ती वाट पेटयता. तो उजो पवित्र? अशें ताणें म्हाका विचार केल्लो. मुखार इश्टानो, जे दिसा पयलेच फावटी ही वाट आमी त्या उज्यांतल्यान पेटयता, त्या दिसांत हांव त्या वातेचें सूत जें आसा, त्या वातेचें मेण जें आसा, त्या वातेक जो उजो आसा आनी जो येवचो आसा, तो सगलो पवित्र जाता. तो सगलो पवित्र जाता. उपरांत ती वात आमी दुसऱ्या वाटेंतल्यान पेटोवंक ते आतां पासून तशें करतले, वालोवल्या ती. आताराचेर आसा त्या वाती वरवीं आमी ती वात फुडें पेटयतले. तो उजो पवित्र. इट डज नॉट लूज इट्स होलीनेस. द फायर वन्स lit रिमेन्स होली. दुसरे सुवातेर मोगाळ इश्टानो, आमी आयज धूप वापरला. आनी धूप कितें गुणायता काय? धूप गुणायता आमच्या जोण एकल्याचो बोरमोसो. कित्याक त्या धुपा वरवीं जी मागणी आमी आयज ह्या मिसाचे भेटेंत आमी घालतले, ते सगळे त्या धुपा वरवीं, त्या धुंवरा वरवीं देवा सोरशी चडोवन घेतले. God will listen to our prayers to the symbol of that incense that goes up, that smoke that rises up to the heavens. त्या धुपा वरवीं देव तुजी आनी म्हजी मागणी आयकून आमकां जोण एकल्याक बोरमोसो फावो करतलो. उपरांत पास्कांची गोरगोटणी आमी आयकल्या. एक व्हडलें गायन तें, आनी हें गायन आमकां आख्ख्या सोडवणेच्या इतिहासाची खबर सांगता. कशें पळय आदल्या करारांत इस्रायल वर्सां आसली, नव्या करारांत जेजू आयलो, कसो जेजू नवो आदाम जालो, जेजू जालो तो उजो, तो उजवाड ह्या संवसाराचो. हाची पास्कांची गोरगोटणी आमकां उगडास करता. आनी आमी हे पास्कांची गोरगोटणी गायनांतल्यान करता. कित्याक आयज आमी खुशाल, आमचो जेजू पळय आसा तो जिवंत जाला. आमचो जेजू पळय आसा तो जिवंत जाला. जेन्ना जेजू आमी आमच्या तरणाट्यांनी हो किरीत आक्ट केल्लो, दी स्मॉल एक्ट वॉज डन बाय अ यूथ. जेन्ना जेजू भायर आयलो, जायत्या तुमच्या मुखामळाचेर हांसो आसलो. गॉड गिव्स अस जॉय. जेन्ना आमी जेजू पळयतात तेन्ना आमच्या काळजांत खुशालकाय भोगता. वी बिकम हॅपी. वी आर अ हॅपी पीपल. आमच्या जिवितांत तो बोरमोसो परतून उत्पन्न जाता. उपरांत आसतले आनी थोड्याच वेळान आमचेर उदकाचो शिंवर पडटलो. मोगाळ इश्टानो, वॉटर कॅन गिव लायफ एंड वॉटर कॅन टेक अवे लायफ. आमकां खबर आसा, जोरी तर आमकां पोंग पडना आनी दोऱ्यांत पडलें, घुस्कोळून आमच्यान मरूं येता. त्याच बरोबर जोरी तर आमी दिसपट्टें उदक जोरी तर आमी पियेनात जाल्यारूय आमी मरून वयतलीं. वॉटर हॅज द पावर टू बोथ गिव एंड टेक लायफ. जें उदक आयज आमचेर तो शिंवर पडटलो, तें उदक आमकां जिवीत दिवपी उदक. That is the water that washes away all our sins. न्हय, पवित्र सोबेंत उदकाक खिरीत वालोर आसा. ज्या दिसा आमी बावतिसांत घेतात, बावतिसम आमकां फावो जाता, त्या दिसा त्या भुरग्याच्या माथ्यार यान्नीक उदक उरता. सादें उदक तें त्या दिसाक वापरतात ते, पूण त्या उदका वरवीं, त्या उतरां वरवीं त्या भुरग्याचें जें मूळ पातोक आसा तें भोगसोन घेता. जितले फावटी आमी हांगासर मिसाचे भेटेन भितर सोदता तेन्ना त्या काळजिनीचें उदक आसता तें आमच्या कोपल्याक, आमच्या हड्ड्याक आमी लावन खुर्साची कुरू काडटा तेन्ना त्या उदका वरवीं आमचें मन, आमचें काळीज नितळ जाता. आनी मिसाचे भेटेन बरे तरेन भाग घेवंक आमकां फावो जाता. देखूनच हें उदक जावन आसा जिवीत दिवपी उदक. यादनिकान घातला धवे काजूर, हांवें घातला धवे स्टॉल. Today's celebration is a celebration of purity.
God has taken away all the sins of the world. He has died. मेलो तो संसाराच्या पातकापासून आणि संसार नितळ करून तो वावरलो. Today is a celebration of purity. आणि निमणे सुवातेर फाटल्या 2 दीस मिसाची भेट आसूंक ना. आयज आमी मिसाची पवित्र भेट समोर उमतेल्या. तो उंडो जो भेटोवण्याच्या वेळार हांगासर येतलो, त्या आल्तारार यादीक घेतलो, देवाक दिनवासतलो आनी तो पोत्तून बदलून जेजूची कूड आनी ते वायन जी आसा ते जेजूचे रोगोत तो करतलो. परतून एकदा मिसाची भेट आमी समोर उमतल्या. हो नवो उंडो आमकां फावो जातलो. जेजूची कूड, जेजूचे रोगोत. हीच कूड हेच रोगोत आमकां बरवसो दिता, आमकां उजवाड दिता. सुरवातेक हांव म्हणटालो आयजचो आख्खो सेवादोर जावन आसा एक बोरवाशाचो सेवादोर, एक उजवाडाचो सेवादोर. आयज जेजू तुजे लागीं आनी म्हजे लागीं हो प्रश्न विचारता, तुका आसा म्हजेर भरवसो? तुज्या जिवितांत हांव बरें करता म्हूण तुका भरवसो आसा? डू यू होप इन मी? म्हाका इश्टानो, if we lose hope, we are as good as dead. If we lose hope, we are as good as dead. The first step of giving up our life is losing hope in God. The moment we have even hope as much as a mustard seed, I know I'm changing it. जेजू म्हणटा भावात आसत एक सासवाच्या गुण्या येतलो, पूण हांव म्हणटलो जर आमकां भरवसो आसा एक सासवाच्या गुण्या येतलो जाल्यार देव आमच्या आदाराक पावतलो. देव तुज्या आनी म्हज्या आदाराक पावतलो. आनी हेंच करून आयचो आख्खो सेवादोर आमकां आपयता. तर मोगाळ इश्टानो, जेन्ना हे फुडल्या रितीन त्या फुडल्या सेवादोरमान आमी वांटो घेतल्या तेन्ना आमकां कृपा मागुया. आयज जेजू जालो आमचो उजवाड. इतलो बोलसोळीत जावन आमच्या दोळ्या मुखार आयज तो पुनर्जीवन जावन आयला. तो उजवाड आमी आपणावया. तो बरवसो आमच्या काळजांनी हीर गोट करुया. आनी हो बरवसो हो उजवाड आमच्या जिवितांत सांबाळून उजवाडाची मनशां कशी जेजूचो उजवाड ह्या मिसाची भेट सोडून जेन्ना आमी घरा येता, घरा परतता तेन्ना होच बरवसो, होच उजवाड दुसऱ्यांक दिवन आमकां ह्या मिसाचे भेटेन बळ आनी कृपा मागुया. तिसरो भाग, पवित्र स्नानाचो सेवादोम. जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या गुटाक आनी पवित्र स्नानाच्या संस्काराक एक खोल संबंद आसा. आयचे रातीची सेवाधर्मीक रीत हो संबंद दाखोवन करता. आमच्या पवित्र स्नाना दिसा आमी जेजू बरोबर मेल्या आनी ताचे बरोबर पुनर्जीवन जाल्या. आमच्या पवित्र स्नानाचो उगडास हाडून आनी ह्या संस्कारांतल्यान आमकां फावो जाल्ल्या भावार्थाच्या व नव्या जिविताच्या देण्याचे मोल आनी मत ओळखून हे आयचे रातीची तिसऱ्या भागान व पवित्र स्नानाच्या सेवाधर्मान भितर सरुया. ह्या भागान आमी उदकाचेर आशिर्वाद घालतल्या आनी उपरांत आमच्या हातांनी पेटलेल्यो वाती घेवन याज्ञीक विचारता त्या प्रस्नाक फावो तो जबाब दिवन आमच्या पवित्र स्नानाच्यो भासावण्यो उचारतल्या. शेवटाक आमचेर पवित्र केल्ल्या उदकाचो शिवोर याज्ञीक मारतलो. बाबा आयज कोणाचोच भुरग्याचो बाप्तिजांत ना देखून न्हय म्हूण एडल्टांचो आमी लातायन करिना. आमी आतां उदकाचेर आशिर्वाद घालूंक प्रार्थना करता. देवा, तुजे ना दिसते पोतवेन संवसाराच्या खुणा वरवीं तूं विस्मितान करताय आनी पवित्र स्नानाची कृपा आमकां दाखोवच्याक हें उदक तुवें तयार केलाय. देवा, संवसाराचे सुरवेक सयत पवित्रायेची सोकोत उदकाक लाबोशी करूंक तुजो पवित्र आत्मो उदकाचेर वचतालो. देवा,
बुड्डेच्या उदकान नव्या जल्माचें रूप तुवें आमकां दाखयलां. अशें एकाच आनी त्याच उदकान अगणीत जिविताचो नाश करूंक सगळीं जिविताक ओरोम दिलोय. देवा अब्रामाचे संस्थीक तांबड्या दर्यांतल्यान पांय भिजयनासतना उतरोवंक फारोवाच्या गुलामपणांतली तुवें सोडयली. अशें एपोरचेक पातकांच्या गुलामपणांतली सुटोवन नवो जल्म घेतल्यांचो रूपकार केलोय. देवा जुवावान तुज्या पुताक जॉर्दान न्हंयच्या उदकान स्नान दिलें आनी पवित्र आत्म्यान ताका माखलो. त्याच तुज्या पुतान कुर्सार उमकळटना आपल्या कळवळांतलें रोगता सयत उदक वावोशें केलें आनी आपल्या पुनर्जीवनपणा उपरांत शिसांक ताणें अशी आज्ञा दिली, वचात आनी सगल्या पोरसांक म्हजें शीस करात आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नवीन पवित्र स्नान दियात. तर आतां तुजे पवित्र सभेचेर दिश्ट घाल आनी स्नान संस्काराची जोर तिका फुटोशी कर. तुज्या सारक्याचो रोचलोलो पूण पातकान बसतलो मनीस स्नान संस्काराच्या उदकांतलो पातकी सैमाच्या सर्व मेळेपणांतलो नितोड जावन वयर सरूंक. त्याच वेली तो उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं नवो जल्म घेवंक आनी तुजो भुरगो जावं उठूंक. ह्या नव्या बाळपणांचे भाग ताका फावो जावंक पवित्र आत्मो हें उदक तुजे पुताचे कृपेन भरूं. आमचो दियाक्न ही पास्कांची वात ह्या उदकांत बुडयतलो. आमचे खातीर येजोरींतल्या सदांच व्हांवत्या नितोड उदकान तुज्या पुता जेजू वरवीं आपली देवीक सोकोत घेवन देवूं तुजो पवित्र आत्मो. अशें पवित्र स्नाना वरवीं जेजू सवें मरून गेली आनी निखिपिलीं सगलीं ताजे सवें जिविताक उठूंक. आमचे मागणें दोयेन तूं आयक. सर्वेस्परा आमचे बापा क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं उदकाच्या जोरीनो सर्वेस्पराक वाखणात. वयर काडात ताचें नांव, सासणांक ताका पुरकुंडात. बाबा पिडिलो, आतां आमी आमच्या भावार्थाची उच्चारणी करतल्यो. म्हाका तो आसलो व्हॉलिंटियर्स फुडें येवन पातयो पेटोवची. आमचो जापाप जातलो, ओय हांव पाठ करता, ओय हांव सोत मारता. प्रितीच्या बाबा पास्कांच्या खुटा वरवीं जेजू सांगाताक नवे जिणेची चाल आमी दवरचे खातीर ताच्या सांगाताक पवित्र स्नानांत आमकां निखिपिली. त्या पासत प्राचीन काळाचे दडवण आमी पाळल्या उपरांत आमच्या पवित्र स्नानाच्या सुमयार सोयतानाक आनी ताच्या कामाक पाठ करूंक आनी कातोलीक पवित्र सभेन देवाची सेवा चाकरी करूंक उतर दिवन केल्ल्यो भासावण्यो आतां आमी नव्यान करुया. देखून सगल्या काळजान उच्चारून सांगात. सोयतानाक तुमी पाठ करतात आनी सगल्या ताच्या कामाक तूं पाठ करताय आनी सगल्या ताच्या बुलोवण्यांक तूं पाठ करताय. सोर पदवेदार देवा बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोचणाराक तूं सोत मानताय. जेजू ख्रिस्त ताचो एकलोच पूत
अंकवार बरयतान जल्मलो, ताणें कोश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवंत जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सुमयाक तुमी सोत मानतात. बापा आनी पुता तावन उजळल्या आमच्या जिव्या दिवणाऱ्या पवित्र आत्म्यांक तुमी सोत मानतात. कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार, पातकांचे मोक्षणे, कुडीचें पुनर्जीवनपण आनी सासणांचें जिवीत तुमी सोत मानतात. तर आतां आमकां उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नवो जल्म दिला आनी पातकांचे मोक्षणे आमकां दिला. तो सोर पदवेदार देव आमच्या सुमयाक जेजू क्रिस्ताचो बाप आमा समेस्तांक सासणांच्या जिविताक आपल्या मोगान सांबाळून क्रिस्तांच्या सुमया वरवीं बाती पालोवच्यो. आतां पवित्र उदकाचो शिवोळ हांव आनी दियाकन तुमचेर आमचो देव सोर पदवीदार. Our God is omnipotent. ताच्या लागीं कांय जायना अशें ना. थोड्या वेळार हे देवाशी आमची प्रार्थना उबारूया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या गुटाची समजणी आपल्या हाताखाल आसलेल्या समुदायांक दिताना ताचे मदें पुनर्जीवन जेजूचे हाजीरपणाचे ते रुपकार जावंक पावूं म्हूण देवा लागीं मागुया. आमच्या देशाच्या आनी गोंयच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी अनितीच्यो, भ्रष्टाचाराच्यो आनी जुलूमशायेच्यो वाटो सोडून प्रत्येक नागरिकांचे सत्तेक मान दिवंक आनी ल्हानवीक सेवेंतल्यान दुर्बळ लोकांक नव्यान जिविताची वाट उक्ती करूंक तांकां देवाची कृपा मागुया. आमच्या गवळ्या सांगाताक फिरगोचेन जेजूचे मिसां फुडें व्हरूंक फिरगोस गवळीक सभेक नवे फुडारी नेमलोले आसात. तांणी जेजूच्या
फुडारपणाचे शेगूण आपणावन आणि पवित्र सोबेची नवी दिशा घेवन पुनर्जीवन जेजूचे मिसाव खर आवडीन आणि एकचाराच्या मनान फुडें व्हरूंक तांकां देवाचें बळ मागुया. आपल्या मोहिमे बरीत पुनर्जीवनपणा वरवीं जेजून मरणाचेर आनी सोर वायटाचेर जैत वेले. ताच्या पुनर्जीवनपणाची परसा कशी ताच्या उतरांच्या उजवाडान आनी परिशोधीक मनान ताचेंच मिसाव सौभागेलीपणान फुडें व्हरूंक देवाचो आदार मागुया. सर्गीच्या आणि बळिश्ट देवा, ह्या आमचे भयणीन सगल्यांच्या नवान ही मागणी उबारल्यांत आणि आमी बाबार्थान ही मागणी केल्यांत. सायबा, तूं आमकां पाव. आमच्या गरजांक तुजे कुशे प्रमाणे आमकां जबाब दी आनी तुज्या पुताचे पुनर्जीवनपणाचे गोवाय आमी जावूंक आमकां फावो कोर. हे आमी मागता तेच क्रिस्तांवांच्या सुमया वरवीं. आमेन. चवथो भाग. दिनवासने बलिदानाचो सेवादोर. आयचे गबाजीक रातीच्या आणि निमाण्या भागांत आमी आतां भितर सरता. तो म्हळ्यार दिनवासने बलिदानाचो सेवादोर. जेजूच्या पासकांचो गूट दर मिसाच्या भेटीन आमी समोरंगता. मरणांतली उतरून नव्या जिविताक जल्मल्ली ताची पाटलांवदारां कोशी पुनर्जीवनपणाची साक्षीदारां जावंक पाठयता. तर संतोषाच्या आनी दिनवासनेच्या उमाळ्यांनी भरून आमची दानां याज्ञिकाच्या हातान घालुया आनी क्रिस्तांत नरसलेल्या जिविताची समोरंगणी करूंक फुडें सरुया.
मोच्या भयणीनो, हे मोचे आनीक तुमचे बलिदान सर्व पदवीदार देव बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाते पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आनी देणी मोईपासान मानून घे. पास्कांच्या घुटांत वांटो घेवंक तुवें आमकां फावो केलाय, तर तुझ्या दिव्या पदवेन हे बलिदान आमकां सासणांच्या जिविताचे ओकोत जायशें कर. ह्या आमी मागता तुझ्या पुता जेसूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची कळसां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोराक उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वागांडूक फावो ओ कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण ओदीक करून ह्या उत्तम राती तुजे मोहिमेची कीर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बोली. तोच तो दुलोब निरपराधी मेंढरो संसाराचे पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जगून नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नदार उलासता सगलो संसार आनी सर्गींच्या सोदोलपार निरंतरीं गायतात तुजे मुखार. बाबा, खरोच तूं पवित्र आनी तोंड सगल्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची गोड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उलो घेतलो. तुका दीद वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक बुडली. वो तुमी सवेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक तोराचे हे रोगोत पातकाचे बोगसोडे मेळच्यात तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडासाक करात. Porco tuya. आणि पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपुरी उगडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि सर्वणींची काल्स तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड रोगोत शेवतेल्या मासोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसिस आमच्या भाग्यवंत बापा, फुलदारी आमच्या गोंगडी बापा आणि सगळे याज्ञिकी वर्ग बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणांचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडसुडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सनदी जपोती भाग्योन चुजे भाग्योन धरून दोता आनी सर्व काळी तुका मनवल्यान भाग्योन सेवास आनी हेरूय भोगता बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटोवं तांचे सांगता. तुजी महिमा गवूंक आमकां फावो कर तेच क्रिस्तांच्या सुमिया वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा सरबंदर आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणां. देवान आपल्या पुताक पुनर्जीवन केला. हो वावर पुताचो आमी फुडें व्हरूंक देवाचो आवडो. जेजू देवाचो आपुरबायेचो पूत, आमी आपुरबायेची भुरगीं कशी. हो जेजूचो वावर ताका गोवाय दिवपाचो वावर, बापाचे मोहिमे खातीर वावुरपाचो वावर फुडें व्हरूंक तुमकां आनी म्हाकाय कृपा जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान मागून म्हणया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो विराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक दोशिना तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत संस्कार आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्त चेड्या आमी बरो वशोन ऑफरेकता
तर आमकां तुजे उदार कापलुती सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वटाय. कित्याक आसूं की पृथ्वेन महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. तुमचो येताय आनी रसवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. कुशलकायेन एकामेकाक शांती दिया. पुनर्जीवन जाल्लो जेजू ओपडे आसा. आमकां सगल्यांक तो उजवाडान भरता आनी उजवाड फांक करूंक तुमच्या आनी म्हज्या काळजांनीवन आमकां घोटाय दिता. ह्या पवित्र जीवन जाल्ल्या जेजूच्या जेवणांत वांटो घेतली सगळे आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. नमस्कार ग्रहण किया है, सिर्फ वे ही परम प्रसाद लेने के लिए आगे आए. While we deeply appreciate the presence of members of other faith at this Mass, we request that only those who have received baptism in the Catholic Church may come forward to receive Holy Communion.
प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या प्रितीचे बापा, पास्कांच्या संस्कारा वरवीं तुवें आमकां दादोशी केलें. आतां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां भर आनी पुरी एका मनाचे आनी एका काळजाची आमकां कोर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नवीन. आमेन. बाबा आमच्या दियाकनाच्या नवान, आमच्या सिस्टरीच्या नवान, म्हज्याय नांवान तुमकां सगल्यांक कुशाल बरीत पास्कांची परब हांव दिता. हॅपी इस्टर. आनी त्याच पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजून तुमकां सगल्यांक आशिर्वादान, कृपेन, शांतीन बरो म्हूण आमचे आवडे आनी आमची मागणी. आमच्या इगोर्जीची साफाई केल्या आराईस वाड्यान आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या मिसाची मांडवड केल्या PPC, तेच बरोबर सकाळची मांडवड करतली लिटर्जिकल सेल आनी समुदाय आदारी. फाल्यां सकाळीं 8 आयज सकाळीं 8 मीस आनी तिसऱ्या मीस 9:30 वाजता इंग्लीश मीस. गोडाब्यांचेर आशिर्वाद फाल्यांतान सुरू जाता. मागतलो आसलो तुमी घरांत रावूंक. आमी ओंटीचेर आशिर्वाद मारूंक येना, आमी कुटुंबाच्या वांगड्यांचेर आशिर्वाद घालूंक येता. आनी देखून बरे भाशेन आमच्या पाद्रींक आनी म्हाकाय येवकार दिवंक रावात. तुमची सुणी आसात जाल्यार बांदून दवरात. झटपट वेलकम दिवपाक सुणी येताय. तुमी भितर वाट पेटोवपा आसताय जाल्यार सुणी तुमच्या मोठ्यान वेलकम दिताय जाल्यार तांकां मातशें बांदून दवरशें. घास मारना म्हूण तूं सांगता. सुण्यान घास मारल्यार वयर पडले पोरसो बेजमेंट बंद जाल्यार मातशें तुमगे सुण्यांक बांदून दवरची म्हूण मागता. फाल्यां सोमारा दीस फुलदें फोंडये मेंडीस रावता. मंगळारा दीस दुसरेर आरायस डायस विएगस देवळी. तिसरेर बुधवारा दीस त्रिंदाद मायनात भाटी दिवान भाटी. आनी चवथेर ब्रेस्तार गोरबाट तांबुडकी बागा शिम कुडोस. सुरू जातलो 4 वाजता. फादर ओडोस रावताय. फादर 5:30 जाली. ओडोस रावताय.
बाबडी न्हू एक एक घर ते सगळीं काबार जावंक जाय आनी आमी कोणाचेंच घर सोडचें ना आनी देखून तुमी बरे भशेन रावचे कोण कामाक वेतात तांणी बी हाफ डे काडून आपल्या कुटुंबाच्या बेजमेताकाचेर जावचे. फुडल्या आयताराक देवीक काकुतीची परब ह्या निमित्तान फाल्यांतान देवीक काकुतीचो तेर्स आमी करतले हांव सकाळच्या 7:50 7:50 सॉरी 6:50 पिडेस्तांक आनी जाणट्यांक कुमन्यांव चवथेर ब्रेस्तारा दीस नागवा आनी पांचवेर सुंकरारा दीस आरपोरा बागा. पांचवेर म्हयन्याचो पयलो सुंकरार सांती साक्रामेंता मुखार आमी अद्या वर सारतले सकाळच्या 6:30 वाजता आनी ते उपरांत मीस. सातवेर फुडल्या आयताराक PPC वांगड्यांक जमात आसतली सकाळच्या 10:30 वाजता. बेजमेंताची खबर सांगतना मागतलो आसलो तुमी बाटल्यो हाडून दिल्यात PPC वांगड्यांनी त्या बेजमेंताच्या दिसाक सकाळीं बाटल्यो पवित्र उदकान भरच्यो आनी त्या घरान बेजमेंता वेळार पावोवच्यो. आमचे पॅरिश बुलेटीन सुवास आयिल्ले आसा तुमच्यांनी मीस जाले उपरांत ऑफिसांतल्यान व्हरून येता. आमी तुमच्या घराचो बेजमेंट करचे आदी आयज आमी चिंतलां मीस जाले उपरांत आमच्याय रेसिडन्साचो बेजमेंट करूं. तुमचे कोणाक घडटा तांणी आमच्या बेजमेंताक हाजीर जावचें. आमी रोखडोच बेजमेंट करतले. मीस जाले उपरांत आमची तोरणाटी हावसी करतले. बरो इस्टर एक हॅम्पर केल्लो आसा. 2 प्रायजीस आसात. फकत 20 रुपयांनी एक हावजी जाल्यार तुमी काडची आनी थोडो वेळ आमचे कोल्ड कॉफी पियेतना आनी केक खातना आमी ह्यो हावजी खेळुया. रोखडीच घरा धांवू नाकात. केक आनी कोल्ड कॉफी तयार आसा. तुमी मीस जातूच तुमच्यांनी ती घेवूं येता. डॉन बॉस्को यूथ वेलफेअर सेंटर पाळरा हे समर कॅम्प करतात. एज 8 and above. फाल्यांतान सुरू टिल 15th May. कोचिंग फुटबॉल बास्केटबॉल गेम्स एक्सेट्रा. डिटेल्स नोटीस पडात. तेच बरोबर एडमिशन्स फॉर ओपन स्कूलिंग 10th and 12th 9 to 12:30 त्यांचे एडमिशनाचो टायम. डॉन बॉस्को हॉस्पिटॅलिटी इन्स्टिट्यूट एडमिशन्स ओपन for June and October, 6-month certificate course, hotel line, housekeeping, food production, bakery, etc. Internship at a reputed hotel and job दितले म्हणून सांगला. ताचो बरो फायदो तुमी काडचो म्हूण आमी मागता. आमचे दिनवास डिकन रियल तो असो म्हूण कांय कळना. एकल्याच्यान तुमची सेवा करूंक जायना. देखून हांव तांच्या वडिलांक करीत दिनवाशी हे वर्साक आमकां डिकन रॉयल फावो केला. 1 म्हयनो देखून उरूंक ना ताच्या ऑर्डिनेशनाक. निमण्या उंबऱ्यार तो पावल्लो आसा जाल्यार हे पासत ताचे पासत मागचें. आमी फुडल्या सुमनंतान आमी बरे भाशेन मागणी तांच्या ऑर्डिनेशना पासत करतले आनी तुमकांय दितले. आमी वॉट्सॅपाचेर धाडटले आमच्या डिकना खातीर आनी हेरूय डिकन्स आसा. सगळे म्हणून 14 जाण आसात ते तांचे पासत आमी मागतले. आमचे सिस्टर्स कॅनोशन्स एंड प्रेझेंटेशन जायतो आदार दितात. हो आल्तार करूंक आनी हेर वस्तूंनी कुमन्यांव दिवंक आनी हेर वस्तू तांकांय आमचे काळजांत दिनवास. आयची मांडावळ PPC वांगड्यांनी केल्या आनीक ही कॉफी वांटूंक ती जबाबदारी आसा. PPC वांगड्या खातीर आमी तांकां काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. जायते जाणांचो हो निमणो इस्टर तांच्या टर्माचो जाल्यार उर्बेन मांडावळ केल्या आनी वावुरतात आनी ती फुडाकार घेवन तुमकां वाड्यांनी जावं ओरां करूंक जावं सफाई करूंक हाडटात. दर एका PPC वांगड्याक आमी काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. फाब्रिकाच्या वांगड्यांक आमी 5 जाण आसात पूण उमेदीन तांणी पयलेच फावट ही कॉफी केल्या. हांव फाब्रिकाच्या दर एका वांगड्याक काळजांत
देव बरें करूं म्हणटा. आमचे तरणाटे खूब हुशार, थोडेशे आसात ते, पूण उमेदीन वावुरतात आनी आयज तांणी बरे भशेन ही दाखयल्या आमच्या डिकनाच्या आदारान. जाल्यार दर एका तरणाट्याक आमी काळजान थावन देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या दिव संदेशकारांक पवित्र वर जाल्ले बरे भशेन मांडवळ करूंक आमची देव संदेशकारां वावुरली. आमचे कोफरायर भाव आयज तांणी सगळें सकाळीं येवन क्लियर केलें, कुरीस काडलो, जेजूक जाग्यार दवरलो. उमेदीन वावुरतात, तांकांय आमी काळजान थावन देव बरें करूं म्हणटा. एरीन फोटो काडटाले, आतां तेन्ना जावन राहुल हे आमच्या भावाने फोटो काडल्यात आनी पयर गूड फ्रायडे बेसागराक एनसीन काडल्यात. तांकांय आमचे दिनवास. आमकां स्पॉन्सर केल्यात, जावं फुलां, आयची केक, कॉफी, हे सगळे स्पॉन्सर हाडल्यात. तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. झेवियर आनी विजय आमचे संगिस्तांव, हांकांय आमचे दिनवास. स्टिफन सावंड सिस्टम, तांचो बांगडी हेनरी आनी तांकांय आमी काळजान थावन दिनवासता. तुमी हाका सर एकलो भुरगो पळयतात, आमकां व्हिडिओ काडूंक लायव्ह करूंक आदार दिता. म्हजो खूब वळखीचो तो, फुडें म्हूण आमची 30 वर्सांची आमीजात. गांवांत कुट्टाळीचो तो. आदीं इगोर्जींत तो वाजयतालो. आतां ताचे बँड आसा, बीग कंट्री बँड. इज द हेड, काजारान बी वाजयतात. पूण ताजो एक इच्छा म्हणटात ती बँड सुकुशीन असलें काम तो करता. TFR CCTV हाचेर तो दाखयता. इज जीजस मेरी एंड जोसेफ मिनिस्ट्रीज. आमचो मेलकम जायतो हो बरो वावर करता. मेलकम, तुवें आपकुशेन आमच्या गांवांत येवन हें लायव्ह स्ट्रिमींग केलें देखून आनी तुजो वेळ आमच्या संगाताक तुवें सांगलो देखून आमी तुका काळजान थावन देव बरें करूं म्हणटा. तुज्या बऱ्या वावराचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद पडोवन तुका बरी भलायकी आनी सगळीं तुजी चिंतलेलीं कामां साकार जावंक आमी मागता. आनी कोणाक देव बरें करूंक चुकलां जाल्यार आनीक फावटी तुमकां सगल्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटना आमच्यानी आमच्या वेदी सेवकांक विसरूंक जायना. बरें दिसता आतां सोबता धाकटीं तीं आनीक तांकां आमचो डिकन बरो ट्रेन करता. हेच दिसांनी जायतीं वेदी सेवक आसलीं, आतांय आसात. तांकांय आमचे दिनवास. सर्विस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तोपल्यो बागोयात. जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचे दोबाचीक पोरबे दिसात चोर पदवेदार देव बाप तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी दयाळपणी सगळ्या पातकांतली तुमकां निवारूं. आमेन. जेजूच्या कोश्टा मरणांचो काळ संतोष भरीत काळजांनी ताचें पुनर्जीवनपण तुमी समरमतात. उतरावडत्या आनंदान सासणांचे पोरबेन तुमी वांटो घेवंक पावूंक. आमेन. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्यांचो आशिर्वाद तुमचेर देवूंक आनी तुमचे सवें सदांच आसूंक. आमेन. वचुन्या क्रिस्ताचे शांतीन आनी बोरवाशान तुमकां धाडटा. देवाचे वळखकार. Jesus.
Thank you.